आपस्वार्थ म्हळ्यार आशा. सततच्या आशेत हांवन अलग रावंक सत्राय वडण्यात हांवन आपस्वार्थात हांवन. आतां स्वार्थ म्हळ्यार कितें? स्वार्थ म्हळ्यार म्हाका मेळ्ळ्या पुरो तुका मेळोवन दिया मेळना वचून म्हाका पडोवन वचून. आपणाचें मात चिंतचें. आपणाचो हुस्को हेरांचो हुस्को ना. हेरां आसोवन दीत वचोन दी मरोवन दीत. हेरां जेवून दीत या जेवी नासतना रावून दीत. हांव वेता आनी बाका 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 करून खाता. आश कितें म्हण आरोवची पुरोवची आनी कितें दोन घेवची. ती दवरली तशीच आसता. पाड जाल्यार व्हडली हरोंक दिवची नाका. बदलाक आयल्या वेळार तर हांव काय खाता हेरांक कितें दिता. आमी दोदोशी जाता म्हणल्यार एक चिंता आपणा. देखून जेजू म्हणटा सर तराच्या आपस्वार्थात अलग रावंक सत्राय अलग रावा. रावंक सत्राय घेया. ती आशा नाका. कित्याक मनीस कितलोय क्रेस्त जावयेत पूण ताची आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. तुजी आस्त बदीक तुजी ग्रेस काय तुजो दुडू तुजी जाणवाय तुजी पदवी तुजो अधिकार तुजें नांव तुजें जीवन जायना. देखून आज आमकां संवसारया असली संवसारी आशा दवरून आमी जियेता ओंगी. जियेता जाल्यार जेजून म्हळें तुजी ग्रेस काय तुजें जीवन जायना. तुजो दुडू तुजें जीवन जायना. तुवें आरोवन दवरलें पुरोवन दवरलें हाडून दवरलें पुराय दास्तान केल्लें तुजें जीवन जायना. देखून बरी एक ओपार दिता जेजू मुखार. उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली समजावच्या खातीर. हांव सीधा सांगलें तांकां समजना देखून तांकां कळच्या खातीर जेजून एक ओपार तांकां सांगली. कितें ती? एक ग्रेस्त मनशाचे भुंयत एक पावटी उदंड पीक जालें. हांगा जेजू म्हणटा एक ग्रेस्त मनशाच्या भुंयत एक पावटी उदंड पीक जालें. बंपर क्रॉप म्हणटात. त्या जाळात तुजे दोळे त्या हाजेर पिकाचेर मात दुसरे कोणी दिसना तुका. लॉटरी उठल्यो तुजे दोळे ते हाजेर लॉटरीचेर दुसरे दिसनात. पयलें कावन्सिलिंगाक हांव बसताना कितल्या जाणां म्हळें म्हजो भाव लाखांनी करोडांनी जोडटा फादर थंय गल्फांत पूण आमकां एक पयसो दिना. हे आमच्या भुरग्यांक शिकपाक इल्लो आधार दिना. ह्या आमच्या भुरग्यां आतां शिकल्यांत ताच्या कंपनींत एक काम दी म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांक तो काम खुद्द भाव. ती रडटलीं दोगां म्हजीं चेडवां भुरगीं कोणी ना आमकां घोव सरला. म्हजो धैर्य येदो व्हडलो बिजनसमॅन. आनी थंय हांव दुबय रित्री गेल्या वेळार गेलो हांव तेजें सगळें तें पुराय सगळी फॅक्टरी धरलें सगळें ऑफीस धरलें बेजार करून गेलो हांव ताज्या पयलीं म्हाका कळीत आसा. पळय न्ही तुजे कडेन तुजी ग्रेस काय सरता सरतना तुजो हंकार तुजो कितें म्हणटात दाळबार सडटा. देखून बंपर क्रॉप यथेश्ट त्या दुडवाचेर त्या ग्रेस्काचेर त्या आस्तीचेर त्या ताज्या वहिवाटाचेर. आतां ही ओपार मात्र न्ही वास्तवीक रितीनी पळया संवसारांत कितें जाता. दीस आनी रात बायल नाका. हांवें सांगलें न्ही तुमकां हांव बॉम्बे एका फिरगेच्या रेती दिताना ती आयली म्हणजे सरशी लिल्ली बायो कावन्सिलिंगाक. सकाळीं बसलो म्हणाली सगळी खबर काडटना गोवाक फॅक्टरी आसा तो सकाळीं पांत्यार गेल्यार राती 12-11 वरार येता. 11 वरां 12 वरार. हांवें सांगलें तूं भागी लिल्ली बाय गोवाक आसता आसा ग्रेस्काय आसा फॅक्टरी आसा हें आसा बरो रावंक तुमकां बरो बंगलो आसा. कालें भागी फादर. हांव उठच्या पयलें तो येता. हांव न्हिदल्या उपरांत तो फाटीं येता. ताका पळय नासतना सुमार वर्सां जालीं खंय. म्हळ्यार तुज्या बिजनेसान तूं बिजी जाता ना भाव भयणी. बायल ना भुरगीं नात. देखून तूं बायल विंगड जाता भुरगीं विंगड जाता. भुरगीं अलग जातात मात न्ही वांगड्या वाटेक येतात. देखून हाका उदंड पीक जाता ना हाजी दीस त्या पिकाचेर. आनी तो म्हणटा हांव आतां कितें करूं. म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना. इतलें पीक दास्तान करूंक जागो ना. ल्हान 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 कितें आसलीं ताजी कोठारां आसलीं. देखून तो कितें म्हणटा शेकी तो म्हणालो हांव एक करता म्हजी कोठारां मोड घालता
आनी व्हड कण बांदता. नाही पहिले ल्हान ल्हान कोठारां आसलीं न्ही, आतां परत लॉजिस्टिक्स. म्हजी कोठार हांव मोण घालता आनी व्हड कण बांदता. व्हड कण बांदता. सगळे म्हजे पीक. आता हे मात्र नाही, पळया न्ही, खंयचेय बिझनेस तूं सुरू कर. ल्हानशे एका गुडांत कुंगडां बसली म्हणून कुंगडां पिलां तांत्या काडून पिलां काडली त्या गुडांत सारकें जावन व्हडलो गूड बांदिना ते. व्हडलो गूड वचून मागीर आनीक व्हडलें केलें म्हणटात पोल्ट्री जायना. एका पोल्ट्रीन सड जाता आनी 2 पोल्ट्री 10 पोल्ट्री जातात की ना. दुकरां बसल्या रे, गोरवां बसल्या रे, कुंगडां बसल्या रे, भुरग्यांक बसल्या, भुरगीं उणी जाल्यात, घरां व्हडलीं जाल्यात. हांगा दुकरां पेलां, कुंगडां पेलां आनी घालें सुन्या पेलां व्हड सट जाताना आमचे हे व्हड जाल्यार व्हड न्ही. पण आतां कितें जालां म्हळ्यार भुरगीं 1 या 2 पूण आमची घरां मात्र. आमकां लेख दिवंक पडटलें. वडोल भावा सांगलां